बेळगावातल्या एका तरणाट्याक कळंगुटे बागा सरपळी चोरी केल्ल्याच्या आरोपाखाला अटक केल्या। एका जर्मन पर्यटकाच्या रुमांत घुसून 2.5 लाख रुपयांचे भांगराची सरपळीचेर हात साफ केल्ले खंय। पुलिसांनी बेळगावच्या 18 वर्सां पिरायेच्या नवीन मडीवालर हाका अटक केल्या आनी चोरिल्ली सरपळी बेळगावांतल्यान जप्त केली। कर्नाटकांतल्यान मोबायल चोरांक कळंगूट पुलिसांनी कर्नाटकांतल्यान शिवमोगा हांगच्यान दोगांक अटक केली। 24 वर्सां पिरायेचो बसवराज डीजी आनी 21 वर्सां पिरायेचो किरण हांकां कळंगूट दर्यादेगे लागसार अटक जाली। चोरिल्ली मालमत्ता पुलिसांनी जप्त केल्या। राज्यांत चोरयांनी दिसान दीस वाड जायत चल्ल्या। कायदो आनी सुवेवस्थेचेर साबार प्रस्न निर्माण जावपाक लागल्यात। रस्त्यार चलपी मनीसय सेफ उरलो ना आनी घरांत राती कडेन न्हिदिल्लो मनीसय सेफ उरूंक ना। गोंय पुलीस कांय जाणांक ताब्यात घेतात जाल्यार कांय जाण फरार जातात। ह्यो घडणुको अश्योच चालू उरतल्यो वय काय सरकार हाचेर खर पावलां उबारतलो? वेळच सांगतलो। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।